विसा प्रणोकार किटला हलदणा बुधवारा दिवाळेच्या शुभमुहूर्तार युवा शक्ती कला आणि संस्कृती संघान हळदणा आकाश दिवे करपाची सर्त आयोजित केली। ही सर्त युवा संघान पयले फावट आयोजित केली। सर्तीक गांवच्या लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळिल्लो। आयडेक्स गोवा खातीर हळदणच्यान जोसेफ फर्नांडीस। आमी हांगा किटला ह्या श्रीदेवी भगवती साखळेश्वर देवस्थानान हो पयलो हळदणा कॉन्स्टिट्युएन्सीलो आकाश कंदील कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केल्लो। सो तितून आमकां बऱ्यांतलो बरो रिस्पॉन्स येयलो आसा। 14 एंट्री येयल्ल्यो आनी तितून आमकां अशें पळोवंक मेळटा कितें गांवांत खूब कितें टॅलंट आसा म्हणून असो। सो आयज आमच्या सगळ्यां आमी पळयलो हांगा कितें टॅलंट सगळ्यांचो भायर सरलो। सो हांव मागता कितें अशेंच ह्यान फुडें बीन आमी अशेंच आमकां देवान साथ दिवची की आमी ह्यान फुडें बीन वचत हें जावन बरो हांगा न्ही आकाश कंदील कॉम्पिटिशन जावं आनी कसलें कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करूं आनी तितून सगळ्या आमच्या गांवचो आनी गांवच्या भायलो बीन टॅलंट बीन भायर सरचो असो। आनी सगळ्यांक हांगा ते दिवाळीच्या निमतान आमी ऑर्गनायज केलो। तितून लोक एकठांय जाले सगळे आनी सेलेब्रेट केलो म्हणून ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी आमच्या आरडीएक्स गोवाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेणे आमकां हे ब्रॉडकास्ट करून दिले म्हणून आपले टीव्हीचेर। आयज जे हांगासर आकाश कंदील स्पर्धा जी युवा शक्ती जे हांगा आमचे किटलीचे भुरगे आसा तेंच्यांनी एक बरो माध्यम सोदून काडला की दिवाळे कडेन हें बरें कॉम्पिटिशन दवरलां, जाका लागून गांवचेच न्हू बट गांवांत जितली कितें कला आसा भुरग्यां कडेन ती हांगासर दिसता। ते इतले पाशियेस घेवन मेहनत घेवन हांगासर आकाश दिवे करतात। खरेंच एप्रिशिएट करूंक जाय तेंचो हो वर्क। आनी आमी ओवरऑल 14 हे आकाश कंदील पळयलाच आनी तेजे वयल्यान जजमेंट केला। बारीक बारीक ज्यो गजाली आसा, ज्यो कलर्स म्हणटा पळय ते नीटनस आसा, थोडे युनिकनस आसा, थोडे कोण थर्मोकॉलाचे करता। बट हांगासर पळोवंक गेल्यार हो एक हांगासर आसा जेणी पाखळ्यो पळय खूब बारीक पाशियेस जाय त्यो पाखळ्यो करपाक। इवन तो हांगा बेळांचो आसा, मदीं मदीं ती बेळां मोडोंक शकता बट आपणेन केअरफुली जर करूंक वचत जाल्यार बऱ्यांतलो बरो आकाश दिवो कितेंय यूज करून तयार जावंक शकता। सो जजमेंट जाला ते ओवरऑल सगळे आकाश दिवे पळोवनूच जाला।